कारवार प्लस कोकणी न्यूज चॅनलाच्या वीक्षकांक नमस्कार. खबरो सांगता विष्णू कोळगेकर. कारवारच्या दी कारवार अर्बन कोऑपरेटिव्ह बँकेचो परवानो रद्द. बुधवार 23 जुलै 2025 कारवार अर्बन बँकेच्या ब्रँचाक शाश्वत कुलूप घालचो RBIचो आदेश. कारवार गेल्ले वर्साक मे 2024 कारवार शहराच्या दी कारवार अर्बन कोऑपरेटिव्ह बँकेच्या 54 कोटीच्या गैरव्यवहार प्रकरणानंतर खातेदारान बँकात गर्दी करून आपापल्या ठेवणीची चौकशी केल्यानंतर गैरव्यवहार जाले तरी बँकांतल्यान तुमगेले पैसे मेळटले, विमो काढीत आसा, तुम्ही भिवची गरज ना अशें सांगतलेत खातेदार त्या भरोशार समाधान करनाशिल्ले. जाल्यार समाजसेवक श्री मनोज बाडकर हेमगेल्या पुढाकारान 30% खातेदाराक पैसे दिले आणि 70% खातेदार बाकी आशिल्ले. जाल्यार या बँकेचो सगळो फाटलो व्यवहार पळोवन RBI म्हणल्यार रिझर्व्ह बँक ऑफ इंडिया हेमी बुधवार 23 जुलै 2025 दिसा कारवार अर्बन कोऑपरेटिव्ह सोसायटीच्या बँकेच्या ब्रँचाक शाश्वत कुलूप घालचो आदेश दिलो. ही बातमी वाऱ्यासारखी पातळताच कारवार अर्बन बँकेच्या खातेदारान बँकाकडे धाव घेवन गर्दी केली. बुडतल्या काडीचो आधार म्हणटात तशे कितले पयशे मेळटले ते मेळू म्हूण गेल्यार थंय परिस्थिती वेगळी आशिल्ली. RBIन दिल्ल्या आदेशा प्रमाणे या कारवार अर्बन कोऑपरेटिव्ह बँकेचो परवानो रद्द केल्याचे जाहीर केला. कारण या बँकाकडे पर्याप्त भांडवल आणि उत्पन्न मेळची शक्यता ना. तशें म्हूण हो निर्णय घेतला आणि RBIन कर्नाटक राज्य सहकारी संस्थेच्या नोंदणी प्राधिकरणाक एक द्रवशोधक म्हणल्यार लिक्विडेटर नेमणूक करूंक सांगला. आता बँक RBIल्या ताब्यांत ना, लिक्विडेटरा कडेन वयतली. म्हणल्यार खातेदाराक पैसे मेळटले जाल्यार बँकान खातेदाराक मेळू सारके विम्याचे पैसे भरलात काय ना हे लिक्विडेटर तपासतलो. तशें जाल्यार अशा योजनेचे बँकेच्या गुंतवणूकदाराक खात्यात आशिल्ले फक्त 5 लाख रुपये पर्यंत मेळचो अधिकार आसा. ही भरपाई DICGC म्हणल्यार डेपॉझिट इन्शुरन्स अँड क्रेडिट गॅरंटी कॉर्पोरेशन तर्फेन मेळटा. बँकान दिल्ल्या रिपोर्टा प्रमाणे 92.9% ठेवणीदाराक पूर्ण ठेव DICGC तर्फेन मेळटली अशें स्पश्ट केल्ले. जाल्यार 30 जून 2025 पर्यंत DICGCन 37.79 कोटी इतली विमा रक्कम पयलींच दिल्ली आसा अशें स्पश्ट केला. ह्या विशयाचेर RBI स्पश्टीकरण केला की बँकेची सध्याची आर्थीक स्थिती खूप कमकुवत आसून बँक खातेदाराक पैसे परत करूंक असमर्थ आसा. बँकेन खातेदाराले FD आशिल्ले SB खात्यात ट्रान्स्फर केल्ल्यान हेजेन खातेदाराक विम्याची लाभ मेळटलो काय कितें हो एक प्रश्नचिन्ह आसा. काल जाल्ल्या ह्या घटनेन सगळे खातेदार 25 जुलैक SB ऑफिसात खास बैठक घेवन बँकेच्या गैरव्यवहाराची सविस्तर माहिती दिवन सगळे खातेदाराले खात्यात आशिल्ले पैसे कशे मेळू शकतले हेजेर विचार विनिमय करतले अशें कळूं येला. भारता
खबर सांगता हरेश नाईक। पोलिसांनी मोठ्या प्रमाणात इस्पिट अड्ड्याचेर धाड। कारवार शिर्शी पोलिसांन मोठ्या प्रमाणात इस्पिट खेळच्या अड्ड्याचेर धाड घालून 19 जणांक अटक केली घटना घडली। ही घटना अक्साळ गावा लागीं VRR होमस्टे वाठारात घडली। या वेळार ग्रामीण शिर्शी पोलिसांन 19 जणांक अटक केली असून जवळजवळ 50 लाख रुपये आणि लाखो किमतीच्या इतर वस्तू जप्त करून घेतले। 23 जुलै रात्रीन सुमार 8:45 वाजता खात्रीशीर खबरेनुसार अवैधरित्या जुगार केंद्र चालू आशिल्ल्याची खबर पुलिसांक मेळ्ळी। जशी पुलिसांक खबर मेळटाच पुलिसान सापळो रचून रात्री सुमार 9:15 वाजता शिर्शी ग्रामीण पोलिसान अवैधरित्या खेळती आशिल्ल्या इस्पिट अड्ड्याचेर धाड घातली। तेन्ना 19 जण अवैधरित्या इस्पिट खेळती आशिल्ल्याचे दिसून आयले। या वेळार पुलिसान 49,50,000 रोख रक्कम, डिपॉझिट बॉक्स, 52 फळी इस्पिट कार्ड, लाखो किमतीची 4 कार, 15 पेक्षा जास्त मोबाईल फोन जप्त करून घेतले। अटक केलेले आरोपी दावणगिरी, हावेरी आणि शिवमोगा जिल्ह्याचे रहिवासी आशिल्ले। शिर्शी ग्रामीण पोलीस ठाण्यात या प्रकरणाची प्राथमिक नोंद झाली असून पुढील तपास पोलीस करते आसात। उत्तर कन्नड जिल्हा पोलीस अधीक्षक दीपन MN, अतिरिक्त पोलीस अधीक्षक G कृष्णमूर्ती, जगदीश M हेमगेल्या मार्गदर्शना सकल शिर्शी उपविभागाचे DYSP गीता पाटील हेमगेल्या नेतृत्वा सकल ही कारवाई केली। कारवार जिल्हा जोयडा तालुक्याच्या प्रधानी ग्रामपंचायत क्षेत्रात मूलभूत समस्येचो प्रश्न सुटतलो केन्ना ग्रामस्थालो प्रश्नचिन्ह। कारवार जिल्ह्याच्या जोयडा प्रधानी ग्रामपंचायत क्षेत्रातल्या बामनबी गवळीवाडा या गावात अजूनही मूलभूत सवलती ना जावन ग्रामस्थान जनप्रतिनिधीचेर नाराजगी व्यक्त केला। या गावात वचूंक धड रस्तो ना, पूल ना, पावसाळ्यात खंय भायर वयची परिस्थिती ना, हेजेन ग्रामस्थ शालेय विद्यार्थी आपलो जीव धोक्यात घालून नायलादान रानांतल्यान व्हळांतल्यान भिजून वयतात। हेजो परिणाम शालेय विद्यार्थ्याचे खूब जाता। जाल्यार राजकारणाल्या आश्वासना शिवाय या भागात काहीच सुधारणा जाली ना असो ग्रामस्थान आरोप केलो। व्यवस्थित रस्तो ना जावन विद्यार्थ्याक सुद्धा चिखलांतल्यान शाळेत वयच पडटा। मोटरसायकल उदकांतल्यान व्हरची पडटा आनी जास्त उदक उरल्यार कोणाल्या घरा कडेन वाहन दवरून चलत पायी वयचे पडटा। गेल्ल्या कित्येक वर्सांच्यान ग्रामस्थ पंचायत समिती, तहसीलदार, आमदार हेंचे कडेन पूल बांदची मागणी करतात। तेमी आश्वासन दितात आनी परत एरी माझ्या मागल्या। आमगेली समस्या कोणूच सोडिनात असो ग्रामस्थान आरोप केलो। कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनलाच्या वीक्षकाक एक खास खबर। तुमगेली किंवा तुमगेल परिवाराच्या सदस्याली जनदिसाची खबर कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनलाचे योग्य दरात प्रसार करसाठी प्रत्येकी किंवा एक कुटुंबाच्या आवो बापू आणि 2 पोरा अशा 4 सदस्याली 1 वर्षा खातीर खास पॅकेज। तसेच लग्नाच्या वाढदिवसाची खबर प्रसारात योग्य दरात सवलत। अधिक माहितीसाठी आजच स्क्रीनाचेर दिलेल्या नंबराचेर संपर्क करा आणि नाव नोंदणी करा। कारवार अरबी समुद्र आणि काळी न्हंयेचं संगमस्थान, निसर्ग सौंदर्यान नटिल्ल्या चित्ताकुला सदाशिवगडार शैक्षणिक प्रगतीच्या आकर्षणाचं केंद्रबिंदू अमृता विद्यालय। विद्यार्थ्यालय भविष्य घडोवचे विद्यास्थान अमृता विद्यालय। एफिलिएटेड टू CBSE एप्लिकेशन नंबर 830173। एडमिशन सुरू आसा। नर्सरी, प्री KG, LKG, UKG आणि 1ली ते 9वी पर्यंतच्या वर्गात प्रवेश सुरू। प्रवेश अर्ज शाळेच्या कार्यालयीन वेळात सकाळी 10 ते दनपारा 1 पर्यंत मिळू शकतले। विद्यार्थ्यालय भविष्य घडवूक सुशिक्षित संस्काराचे शिक्षक वर्ग, सुशोभित वर्ग आणि कॅरिडोर, कॉम्प्युटर लॅब, सायन्स लॅब, चित्रकला क्लास, डान्स क्लास, खेळा मैदान, 24 तास सुरक्षा रक्षक अशा विविध तऱ्हेच्या सुविधा आशिल्ले अमृता विद्यालय, चित्ताकुला, सदाशिवगड, कारवार। अधिक माहितीसाठी संपर्क 08382266598। मोबाईल नंबर 9480789670। इतल्यान कारवार प्लस कोंकणी बातमीपत्र हिंगा सोंपता। व्हिडिओ लाईक करा, शेअर करा आणि कमेंट करच्याक विसरू नाकात। कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनलाचे पुराय अपडेट मेळसाठी कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनल सबस्क्राईब करा आणि बेल आयकॉन क्लिक करा। धन्यवाद।